काशीमठ बांदोड्या ग्राउंडाचे दुरुस्ती काम रोखडेंच सुरू जातले। ह्या खातीर PWDन 77 लाखांची निविदा पास केल्या म्हण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला। RDXGOA खातीर बांदोडेच्यान विदिता प्रभू। तुम्ही आताच म्हजे बरोबर चलत जॉगर्स पार्क जवळ 700 मिटराचो जॉगर्स पार्क तुम्ही म्हजे बरोबर चलून घेतला। तसोच एक ट्रॅक जो ट्रॅकाक आमी इटालियन कार्पेट घालचे ना, आमी इंडियन ट्रॅक तयार करतले। आणि तो ट्रॅकांत आमी 2 गोष्टीचो विचार केल्लो आसा। खूब जाणांचें अशें म्हणणें आसा की थोडे फातरांचो ट्रॅक आसपाक जाय, ओबड दोबड फातरांचो, आणि तो ट्रॅक थोडे 50 मिटरांचो तयार करप। जांकां पांयाचे धोपराचे प्रॉब्लेम आसा, जांकां बॅकेज प्रॉब्लेम आसा, तांकां चलपा खातीर विदावट शूज हो ट्रॅक उपयोग पडटलो। आनी तो सुतोवच हांवें इंजिनियरां कडेन केला। आमचे बाय प्रभू परुळकर आज आमच्या बरोबर आसा। शी इज ऑल्सो टेक्निकल एसिस्टंट, पास बॅचलर ऑफ इंजिनियरींग, आणि ताणें हें सगळें फुडें मेंटेन करपाचें आसा। येता त्या आठवड्यात हें काम चालू जातलें। आणि जो ट्रॅक पिड्ड्यार जाला, तुमी आतां पळयला खूब कडेन जवळ 50% ट्रॅक पिड्ड्यार जाला। हो सगळो ट्रॅक आमी नवो घालतले। एक ठराव जाल्लो की ग्राउंड PWD कडल्यान पंचायतीक दिवचो म्हणून बांदोडा पंचायत जर हो ग्राउंड घेता जाल्यार बांदोडा पंचायतीक हांवें हो ग्राउंड दिवपाक तयार आशिल्लो। ह्या ग्राउंडाक सादारण जो स्टाफ आसा हांगा आणि मेंटेनन्स कॉस्ट आसा तो ऑन एन एवरेज 5 ते 7 लाख रुपये जाता म्हयन्याक, आणि विच इज नॉट डिफिकल्ट। त्यानंतर परत बिलां आसा, लायटीची बिलां आसा, तुमची वॉटर सप्लाय बिलां आसा, AC मेंटेन करपाक जाय। हे सगळे गोष्टी बांदोडा पंचायतीन त्या वेळार म्हाका सांगलें की तें जावंक शकना। आणि म्हाका दिसता बांदोडा पंचायतीक जेन्ना जाय तेन्ना हो ग्राउंड मेळटा, तांणी इगो करचो न्हय कोणीच। शेवट आमकां बऱ्यो गोश्टी जावपाक जाय। आणि एक गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट, बांदोडा पंचायतीचे आणि काही लोकांनी रिक्वेस्ट करलो की ही ओवरहेड लायन जी आसा 33 kV ती काडची, किंवा ती ह्याचो कोटेड कंडक्टर घालचो म्हणून। त्या प्रमाणे ताचो एस्टिमेट जाल्लो आसा। येता त्या म्हयन्यांत तेंय काम चालू जातलें। आणि जो प्रॉब्लेम म्हणजे लोकांक भंय दिसता की वायर तुटून ती कोणाचेर पडत, तो प्रॉब्लेमूय आमी पूर्णपणे कंप्लीट आमी नश्ट करतले।